भोवमुगळाचर पदवीदारा देवा बापा राया आमच्या धनी आमी तुका अर्गां दिता वो सगळो दीस तुका वळखल्या परत जे सांगता तुजी स्तुती करूंक तुका अर्गां दिवंक तुका महिमा दिवंक तुजें आराधन करूंक तुजें उतर आयकून ती वर्ती कृपा आनी काकूळ त्या संवसारांत जोडूंक तुवें आमकां अवकाश दिलाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता हे दोळोचो तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय वय ही सुवार्ता आमकां आशिर्वाद घेवन येता ह्या सुवार्तेंत आसा आशिर्वाद तुज्या रक्तांत आसा जीव आनी तुज्या उतरांत आसा तें जिवीत दिवन तूं आमकां दादोशी करताय सर्गींचो वंडो आनी जिविताचो वंडो थंच म्हूण तुवें सांगलाय आनी तोच वंडो उतरा रुपार तूं आमकां वांटून आसाय आमकां तूं धैर्यादी करन आसाय ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी समया तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भाव भयण्यांक आमकां समया तुज्या अधीन दिताना न्हय परत पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्ता तूं परगट करना आसाय देखून आमी तुज्या अधीन दिता ह्या मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 आमी आयकुया देवाचें उतर गालातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वळ 20 आनी 7 आमी आयकुया गलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 27 पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयिल्लीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात क्रिस्ताच्या एकवटांत आसले आमी कोणाक नेसल्या आमी हर एकलीं क्रिस्ताक नेसल्या म्हणटा देवाचें उतर मोगाळ भाव भयणीनो कोणाच्या एकवटांत आज आमी हांगा जमो जाल्या क्रिस्ताच्या एकवटा वरवीं आज आमी हांगा जमो जाल्या वय मू आमी एकच घरचीं गी एकच कुटुंबाचीं गी एकच आवय बापायचीं भुरगीं गी न्हय त्या क्रिस्ताच्या एकवटा वरवीं आज आमचो दैवीक एकवट आमी कोणाक नेसल्या उडली सकाळीं ब्रदर विक्रमान सांगलें आमकां सोमारा एकल्याचो एकवट मंगळारा एकल्याचो एकवट बुधवारा एकल्याचो एकवट गी न्हय काली क्रिस्त आजी क्रिस्त आनी सदां सर्वदा क्रिस्तच मोगाळ भाव भयण्यानो ते हिंदीन ते ल्हान शेकंदरा म्हाका सांगूंक येना हांवें आयकोवचें युट्यूबार यीशु मेरे साथ है यीशु मेरे अंदर है यीशु को मैं पहना हूँ यीशु मुझ में जिंदा है आयकलां तुमी म्हळ्यार जेजू म्हजे सांगाता आसा जेजू म्हजे भितर आसा जेजूक हांव न्हेसलां आनी जेजू म्हजे थंय जियेता म्हणून वय मू मोगाळ भावा भयणीनो आमचो जेजू क्रिस्त भोव सोबीत आनी गे ताजे एकवटांत आसतना भोव संतोश आमी ते कंतार म्हणटा न्ही ನನ್ನ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನೀನು ಎಷ್ಟೋ ಸುಂದರ ಬಾಳ ಬಂಗಾರ ಬಾಳ ಬಂಗಾರ ನಿನ್ನಿರಲು ನನಗೆ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಿರಲು ನನಗೆ ಸೋಲಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಿರಲು ನನಗೆ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಿರಲು ನನಗೆ ಸೋಲಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನೀನು ಎಷ್ಟೋ ಸುಂದರ ಬಾಳ ಬಂಗಾರ बाळ बंगार उडोले पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो दादलेच 5,000 आसले म्हणून वय मू वय गी न्हय तुमकां एक सवाल विचारता सरकार दादले चड की बायलां चड पळया आतां मागण्याक वसा रेतेरीक वसा या इगर्जींत वसा वाड्या जमातीक वसा कोण चड जाण आसतात स्त्रियो चड आसतात वय मू देखून आतां सरकार कोण चड म्हण आमी सांगची गरज आसा गी हांवें सांगना तुमी सांगचे नाका कोण ह्या संवसारांत आसतना क्रिस्ताक नेसलांत पळया ती मात्र सरकार आसतली कोण ताजे समें एकवट जोडला कोण ताज्या महिमेंत भागीदार जाल्यांत कोण ताज्या कश्टांत भागीदार जाल्यांत ती सरकार आसतली न्ही दादलो न्ही बायल मोगाळ भाव भयण्यानो देखून ह्या संवसारांत आसतना सर्गींची जिणी कोण जियेला पळया तो सरकार वेतलो ती सरकार वेतेली सरकार वचून आमकां खंय जियोंक ना ह्या संवसारांत आसतनाच जर आमी ती सर्गींची जिणी आमी पवित्र जिणी जियेला जाल्यार खंडीत आमी ताज्या एकवटांत हांगा आसल्या बरी थंयसर आमी ताज्या एकवटांत आसतल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आमी एक उतार आयकुया तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वळ 4 आनी 5 आमी आयकुया सताक आपले कान ते बेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले पळया वो संवसारी लोक हे क्रिस्ताच्या एकवटांत ते नात सताक तांचे कान भेरे केलात क्रिस्ताक तांणी कान भेरे केलात
ते संसाराच्या एकवटांत आसात. ती ओळ आमकां न्ही, आतां पांचवी ओळ आमकां. पूण पूण तूं सर्व संगतींनी जागृत राव. पूण तूं या तुमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलीं, क्रिस्ताक नेसलीं, तुमी सर्व संगतींनी जागृत रावा. कश्टामध्ये सोंसणीकाय दाखय, सुवार्ता गाजोवंक वावूर, तुजे मण्यारपण चलय. सोंसणीकाय पयली मुखार दवरला वय मू. कितें जाय जे आमी ह्या संवसारांत क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावत जे जिये जे जाल्यार पयली आमकां सोंसणीकायेची गरज आसा मोगाळ भाव भयण्यानो. पळया, तुमी रोडार कारां वेहिकलान वेतात वय मू. मुखार बसां कारां कितें म्हणे आसतात, तातूंत बरयतात फाटल्यान वय मू. म्हाका तें वाचचें बारी शॉक. हांवें एका लॉरयेर अशें बरयल्लें वाचल्लें, सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी म्हणून. सावधानी हटी तो दुर्घटना. पळया, सोंसणीकाय गेली, एक्सिडेंट कितें जालें जालें. बरें बरयलां. आनी 2 हप्त्या पयलीं हांगा रितीरकरन आमी 5 जाण आसले कारार, आमी वचून आसले. त्या कारार वेतान लॉरयेर अशें बरयल्लें हांवें वाचलें. वाचून आमच्या 5 जाणांक हांवें सांगलें, आय एम नॉट ए प्लेयर बट आय नो हाऊ टू प्ले बेटर दॅन यू. तातूंत बरयलां हांव कांय खेळगाडी न्हय, पूण तुज्या प्रास बरें कशें खेळचें म्हाका कळीत आसा म्हूण. हांवें कारांत आसल्यांक सांगलें, पळया संवसारी लोक कसो बरयता पळया म्हणून. कोणाचें चिंता पळय. हां, पूण मोगाळ भावा भयणेनो, आमकां सोंसणीकायेची गरज आसा. सोंसणीकाय नासल्यार मात्र ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आनी ह्या सुवार्तेंत आमी रावूंक जाता वय की न्हय. ह्या क्रिस्ता सांगात आसचें म्हळ्यार कशें. आमकां भिरांत आसा गी मागीर आमी वाट चुकता गी. आतां चिंता, तुमी कारार खंय म्हणी पैण करनासात, एका जाग्यार तुमकां वचोंक आसा. कारार वचोन आसतना तुमकां वाट चुकली. चिंता, वाट चुकली. मोबायल आसा वय मू. मोबायलार कितें आसा, GPS आसा, गुगल आसा. गुगलार आमी तें वाट घाल्यार मेळटा की मेळना, दाखयता की दाखयना. तेच प्रमाणे क्रिस्ता सांगाता सोंसणीकायेन तूं जियेतना ह्या संवसारांत आत्मीक जिवितांत तूं वाट चुकलाय जाल्यार तो क्रिस्त तुका परत वाट सारकी दाखयता. ह्या एक आत्मीक बापाय, ह्या एक भावार्थी, देवाचो मनीस भावार्थी, देवाचे सेवका सांगाता तूं आसाय जाल्यार तुज्या आत्मीक जिवितांत तूं वाट चुकतना तो सारकी तुका वाट दाखयता. सकाळीं ब्रदर विक्रमान आमकां सांगलें न्ही, देवान प्रेरीत केल्लीं उतरां संतोशान आयक, सत्रेन आयक, जागृतकायेंत आयक. कित्याक तातूंत कितें आसा, तातूंत आशिर्वाद आसा. तुका तें वयर वयर करतलें, तूं केन्नाय सकला पडचो नाय. तुका तें शिमटी करचें ना. कितें करतलें, तुका तें तकली करतली. सुवार्ता सोंसणीकायेन तुवें मानून घेतना, त्या सुवार्तेंत भागीदार जातना तूं तकली जातलोय. तुका वयर ती उबारतली, केन्नाय ती सकला घालची ना. ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी लज्जेत पडचे ना, आमी भिरांतीन आसचे ना. पळया, हांव एक 14-15 वर्सांचो आसतना त्या काळार, तुमी म्हज्या प्रायाचे आसले तुमकां आतां कळीत आसा, 59, 60 नॉट आउट आसली पुरा. ब्लॅक अँड व्हायट TV मात्र आसली त्या दाडा. ब्लॅक अँड व्हायट TV आसली ती आमच्या घरान नासली. आमच्या सगळ्या बाईकाडी गांवांत एकल्याच्या घरा, ग्रेस्त मनशाच्या घर एकल्यागेर ब्लॅक अँड व्हायट TV आसली. आनी DD चॅनल एक मात्र आसलें. DD म्हळ्यार ती बँकाची DD न्ही, हय, दिल्ली दूरदर्शन एकच चॅनल. आनी आयतारा एक हिंदी फिल्म तातूंत. आनी उरल्या 6 दिसांनी चित्रहार म्हणून अर्देवार येतले. खंयचो हार, फिल्मांची पदां. मोगाळ भावा भयणीनो, हांव राखून रावतलो. ह्या आयताराक एक फिल्म केदाळा येता आनी अर्देवार ते 8 वरार चित्रहार म्हणून आसलें. केदाळा येता की म्हण राखून रावतलो. आनी आमच्या गांवांत त्या गांवांत एक घरा ब्लॅक अँड व्हायट TV आसली. तुमी अशें चिंता की फिल्म थिएटरच तें पुरा, इतलांत पुरा लोक माडा मध्ये, तितलो लोक गांवचो त्या घरात जमा जातलो. पूण आज हांव देवाक अर्गां दिता मोगाळ भाव भयणीनो. आज मस्त कलर TV आसात, मोबायल आसा, लॅपटॉप आयले, मस्त टॅक्नॉलॉजी वाडली. आज हिंदी फिल्मांक कोणी राखून रावना, चित्रहाराक कोणी राखून रावना. आज देवाची सुवार्ता आनी तूं गाजोवन आसा, स्तुती आराधना आनी तूं गाजोवन आसा. तुमी जाणात जाल्यार कोरोना आयिल्ल्या उपरांत, कोरोनाच्या काळा उपरांत ही सुवार्ता, ही स्तुती आराधना ह्या टॅक्नॉलॉजींत इतली रिगली गी, सोशल मिडियांत इतली गेली गी मोगाळ भावा भयणीनो. आज घराघरांनी भुरग्यांच्या हातांत, या तरणाट्याच्या हातांत, मालगड्याच्या, पिडेस्तांच्या, हर एकल्याच्या हातांची सुवार्ता पावली की पावोना. आज ही सुवार्ता पावला. आज म्हाका संतोष भोगता मोगाळ भावा भयण्यानो. आज कितलोसो लोक ह्या सुवार्तेंत भागीदार जाला, ह्या स्तुती गितांत भागीदार जाला. आदल्या काला प्रास आतांच्या काळार भावार्थ आणखी वाडला आनी देवाचो मोग लोकांक आणखी वाडला मोगाळ भावा भयण्यानो.
आतांच्या काळाक देवाचो मोग आसा, वळख आसा, सारकी वळख आसा वय मू. खऱ्या देवाक वळखून तो लोक आराधन करता, महिमा करता, स्तुती करन आसा. आज पळया, आयच्या वाचपान तुम्ही ऐकलें जेजू क्रिस्तान 5,000 लोकांक जेवण दिलें वय मू. खंयचें जेवण दिल्लें? कुडीचें जेवण दिल्लें वय मू. कुडीचें तें मागीर दिल्लें. कुडीचें जेवण दिवच्या पयलें मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचल्यार आमकां कळटा. पयलें सगळो दीस ताणें आत्मीक जेवण दिलां. आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 14:15 वाच. सगळो दीस सकाळी फांत्यार तावन सांजेर पर्यंत सुवार्ता परगड करन देवाची तर दिल्या उपरांत ताणें तें कुडीचें जेवण दिल्लें. सांज जावन येताना हळे पळय सांज जावन येताना तें पयल्यान तुमी वाचल्यार कळटा. फांत्यार सुरू केल्लें सांज पर्यंत लोक आयकून आसा, जी सुवार्ता दिवन आसा. सांज जावन येताना ताचे शिस्ताचे सशी येवन म्हणाले, आं. ही एक सुरी सुवात आणि वेळी उतरलो. उडोली फादर जेरीन आमकां सांगलें पयलें तुमकां कुडीचें जेवण मेळटा की पयल्यांक आत्मीक जेवण मेळटा? पयलें आत्मीक जेवण पोट भरून जाल्या उपरांत इल्लो सगळे म्हणजे जागो आसतल्या उपरांत कुडीचें जेवण आमकां दिलें वय मू. वय की न्हय? पळया सुम्याच्या पांयां बसा, मुखार बसा आनी पयलें तुमकां अरे आत्मीक जेवणी पयलें, भौतीक जेवणी पयलें. देखून सगळो दीस इस्वार्थ आयकल्ल्या उपरांत, सगळो दीस आत्मीक जेवण आत्म्याची घटाय दिल्या उपरांत कुडींत अस्कत. पात्र्याबान बरें सांगलें आमकां न्ही की एक ल्हानशा भुरग्या लागीं आसलें, मासले आनी उंडे वय मू. भुरग्या लागीं विचारतना भुरग्यान एक उदार मनान दिलें गी, दिवना? उदार मनान उक्त्या काळजान ना हांव दिना, म्हाका जायचें म्हटलें की आमच्या बरी. तुमच्या मोबायलाक कोणी हात लायल्यार आतां. मोगळ बाबा भयण्यानो, आमकां डिस्पोटोग्रास आसा पडभरून आमी जेवन आमच्या लागीं कांय उरलां जाल्यार दुसऱ्याची ती उंडी, ती आमची उंडी न्हय. आमी वांटून दिजय, आमी काण दिजय. उडोली पाद्र्याबान आमकां काण दिलें. हेरांक दिया तुमकां दितेले, हेरांक शिराप दिया तुमकां शिराप, हेरांक रडोंक दिया तुमकां रडोंक, पूण हेरांक संतोश दिया तुमकां. हेरांक बरी तरबेती दिया तुमकां. सगळें बरें दितलें, बरें मेळटलें. आनी आमी खंयच्या लेखार दिता त्या लेखार आमी पाटी घेतले. आनी घेतना कशें घेता आमी? वाडी समेत बड्डी चक्रा बड्डी घालन बरोवन दांबून होमतोच्या मापान म्हटलां. देखून मोगाळ भावबणीनो पळया, ह्या बायबलांत जायते प्रवादी आसात वय मू. आसात की नात? कितले प्रवादी आहात? निमाणो प्रवादी कोण? अंद्रू मालाकी न्ही, जुवांव बाप्तिस्त वय मू. नव्या सरल्यांत पोरण्या सरल्यांत मालाकी, नव्या सरल्यांत जुवांव बाप्तिस्त. म्हाका जुवांव बाप्तिस्त प्रवादी भारी लायक म्हाका तो. ताजी एक जिवची रीत, ताजी एक जिवची साल, ताणें एक उलोवची रीत, एक कडाकडीत जिणी म्हाका भारी पसंद तो. कोण पसंद म्हाका? म्हणल्यार ताजी एक शिकवण अशी आसली की ताजे तो एक शिकोणदार वय मू, प्रवादी शिकोणदार. ताजे सांगता खुद्द शीस आसले. ताजी शिकवण अशी की ती शिकवण आयकून आयकून ताजे शीस कोणा फाटल्यान गेले. एक कितल्याक नितळ मनान खऱ्या काळजान तो क्रिस्ताक परगट करतलो पळया. आज असले सेवक ह्या संवसारांत जायचे मोगाळ भाव भयणानो. ह्या सेवकाचे शिकवण आयकून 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 ताणें सेवकाक धरून जो कोणा विशयान परगट करना ताज्या फाटल्यान धांवाजी. ह्या खातीर म्हाका जुवांव भारी बरो लागचो. ताजे खुद्द शीस ताका सोडून गेले ताका कांय बेजार ना. कित्याक ताणें सीदा सांगलें, पाताकाडची शेळी कोण? ती हांव न्हय. तुमकां जिवीत दिवची शेळी कोण? ती हांव न्हय. तुमकां बादशावी दिवची शेळी कोण? ती हांव न्हय. आतां होच जुवांव प्रवादी सोम्यांची वाट तयार करूंक आयिल्लो. कितें म्हणटा आमी एक आयकुया. जुवांवचो वांजेला वस्वर 10 वळ 40 आनी 1 वाच. जॉन चॅप्टर 10:41 वाच. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणटले, जुवान कसलेंच आश्चर्य केलें ना. जायतो लोक ताजे सरशीन आयलो आनी लोक कितें म्हणटालो? ताणें कितेंच अजपां अद्भुतां विस्मितां केली नात. पूण ह्या मनशा विशयान जुवान सांगलें सकडी सत जालें. आतां जुवांव एक पवित्र आत्म्यान भरोवन आसलो प्रवादी वय मू. भुरग्यापणार तावनूच भरोवन आसलो. मागीर आमी आयकुया ताणें कांय तरी अजाप केलें गी, विस्मीत केलें गी, कांय म्हणे केलें गी. कित्याक करूंक ना? ओडोले पाद्र्याबान सांगलें, एका मनशान संवसाराचो त्याग केला जाल्यार तें एक व्हडलें अजाप वय मू. एका मनशान संवसाराचो त्याग केला जाल्यार ताजेर इतलें व्हडलें अजाप ना. जुवांवन कांयच अजाप करूं ना, पूण ताणें संवसाराचो त्याग केल्लो गी करूंक ना. खाणा जेवणाचो त्याग, न्हेसणाचो त्याग, गिरेस्तकायेचो त्याग, शहरांचो त्याग,
गम्मत खेळचो कुशाल खेळचो त्याग ताणें केल्लो की करूं ना आनी खंयची आजाप गरज ना मुगाळ बाबा भयण्यानो. आज तुमी आमकां पळया आमी हांगा घालता रे 4 भाव 4-5 जाण आमी उबे आसा आमी दुसरी कांय आजापां करिना आमचे व्हडल्या आजाप यांचे आमी संवसाराचो त्याग करनांगा हें व्हडलें आजाप आमचें. पळया ह्या जुवावन प्रवादी जुवावन कांय आजापां करूं ना वय मू आजापाक ताणें ताकाच मुखार दवरून ताका ताणें शो करूं ना कशें ताणें देवाक सोम्याक शो केलें पळया ताणें कांय आजापां करूं नात कित्याक ताणें ताका मुखार दवरूं ना. ताणें कोणा मुखार दवरलो ताणें देवाक मुखार दवरलो सोम्याक मुखार दवरलो. आमी आयकोवया लुका सवांजेल आनी अवस्वरी 1:16 आनी 17 आमी आयकोवया ताणें केलें आजाप पळया कितें म्हणून कसलें आजाप ताणें केलें पळया. लूक चॅप्टर 1:16 आनी 17 वाचून काड. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक तो सर्वेस्परा तांच्या देवातय परतितलो. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. अविधेयांक तो नितिवंताचे वाटेक परतितलो. अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो. अजापरा सोडल्या अजाप आसा गी सांगा. कोणी एक शिकवणदार आसा सुवार्थेकार आसा या प्रवादी आसा आपोस्तल आसा धर्मदूत आसा जाल्यार तो देवाची आनी देवाच्या भुरग्यांची काळजां एक करता मेळयता तर अजापरा सोडल्या अजाप आसा गी ना मुगाळ बाबा भयणीनो. आज तुमी संवसारांत पळया सेवक आपणा सरशीं ओडतात आपणा सरशीं येतात पूण जुवावन आपणा सरशीं येतेल्या लोकांक उडोली पाद्र्या बांद सांगलें आपणा सरशीं ताणें आपोवंक ना कोणा सरशीं. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तुमी आयकलें न्ही गी तियेदोर आसलो आनी जुदास आसलो वय मू. तियेदोर आपूण म्हणटालो तो बुडोवन गेलो. उपरांत कोण आसलो जुदास लोकांक कोणा सरशीं ओडतालो आपणा सरशीं. आज जायते सेवक आसा ते आपणा सरशीं पूण जुवांव प्रवादी पळया लोकाची आनी देवाची काळजां तो एक करतलो. हाज्या पयलें तुमी आयकलां न्ही हें काम आमी करतना आत्म्या बाचाव करतना आमी बाचाव जाता. जाकोबाचें पत्र वाचोर 5:19 आयका. आमी देवाची आनी देवाच्या भुरग्यांची काळजां एक करतना आमी आमचो आत्मो बाचाव करता म्हण जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलेलें आमी आयकलां. जेम्स चॅप्टर 5:19 वाच. म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितर लोक कोण एकलो स्वताचे वाटेत तावन पयस सरत जाल्यार कोणी एकलो स्वताच्या वाटेतान पयस सरला आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार आनी ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतले जाणा तो जावं. इतलें जाणा जावं. जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेत तावन पाटी हाडटा तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता आनी जायत्या पातकांचे बोगसणे जोडता. पळया न्ही जो कोणी एक आत्म पातकांतलो वाटयता देवाच्या राजाक पाटी हाडटा जाल्यार ताणें केल्ल्या पातकाचे बोगसणे जोडता. तोय जिवीत जोडता की जोडिना पळया. आज जुवान केल्लें आजाप आज तुवें हांवें आमी सगळ्यांनी करूंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी लोकांक कोणा तें हाडूंक आसा क्रिस्ता तें देवाची देवाच्या भुरग्यांची काळजां म्हणल्यार देव तुमकां बक्षिता देव तुमचो मोग करता देव कोणाचोय नाश आशेना तुमी चुकोवन पडल्यार होडना येया बक्षणे मागा अशें सांगून आमी आत्म्या बाचाव करूंक आसा. अशें सांगून आमी देवाच्या परजेची काळजां कितें करूंक आसा. देवान सांगोना की येया उलोवन पळोवया म्हणून सांगलां की सांगोना उलोवंक आमकां अवकाश दिला की दिवना. आयजाया चॅप्टर 1:18 वाच वयली मात्र वाच. इजाया प्रदेशो बूक अवस्वर 1:18 येया उलोवन पळोवया. पळया पुरो सॉरी येया कोणें सांगलां हें सरस परत देवान सांगला वय मो कोणाक आपोवणें दिला आमकां वय मो उलोवन पळोवया म्हणला वय मो. सकाळीं हांवें सांगलें आमी देवा लागीं उलोवंक आयलां ह्या देवाक आमी आयकोवंक आयलां जाल्यार भिरांत कोणाक खावचेणी कोणाक तरतरे कोणाक. पळया जुवांव बाप्तिस्तान देवाची आनी भुरग्याची बापायची आनी भुरग्याची काळजां एक केली. ताणें व्हडलें अजाप केलें वय मो लोकांक देवा सरशीन हाडलें सोम्या सरशीन हाडलें. कारण कितें आमी आयकोवया लुका सवांजेल अवस्वरी 1:15 आयका. लूक चॅप्टर 1:15 वाच कितें म्हणटा. कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो वायन वा आमालाचे कसलेय तो सेवचो ना आनी ताच्या आवयचे कुशींत आसतनाच तो पवित्रत्म्यान भरून आसतलो. आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्रत्म्यान भरून आसलो. कसो तो पवित्रत्म्यान भरलो कारण कितें तो पवित्रत्म्यान भरोंक ते एक उतर आसा आवयच्या कुशीन आसतनाच पवित्रत्म्यान भरलो म्हणून न्ही.
आतां तुमी तुमकां आतां तुमी जायत्यो आवय हांगा आसात, तुमची भुरगीं हांगा आसात, आयकूंक तुमी आपण घेवन आयलात भुरग्यांक. आवय फिल्म पळयता जाल्यार भुरग्यां मुखार बसून भुरगीं कितें पळयतात? फिल्मच पळयतात. आवय सिरियलां पळयता जाल्यार भुरगीं कितें पळयतात? तूं कितें करताय तें तुजी भुरगीं करतात की करिनात? खंडीत करतात मोगाळ भावा भयण्यानो. एक आवय पवित्रत्म्यान बरो नासता जाल्यार तिचो भुरगोय पवित्रत्म्यान बरो नासता. आवय मागणें करता जाल्यार भुरगीं मागणें करतात. आवय भावाडटी जाल्यार भुरगीं भावाडटी. आवय सताक साक्ष दिता जाल्यार तिजी भुरगीं सताक साक्ष दितलीं. हांगा ल्हान आसतनाच पवित्रत्म्यान भरला. कारण कितें म्हळ्यार आवय कशी भरला आमी आयकुया. ताची आवय एलिझाबेथ कशी भरला पळया. आमी आयकुया लुका सवांजला वस्वरी 1:40 आयक. लूक चॅप्टर 1:41 वाच. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान ऐकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. आणि एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरून ती कशी भरोन आसली? आवय पवित्रत्म्यान भरला. देखून मोगाळ भावडीनो भुरगोय पवित्रत्म्यान भरला. आज तुम्ही आवयानं तुम्ही मागण्या करतात, देवाचे उतार वाचतात, ऐकतात आणि सोम्याक महिमा दितात जाल्यार तुमच्या गर्भांत असलेल्या भुरग्यांवर कितें पवित्रत्म्यान भरतलें, ते महिमा दितलें, ते देवाची खुशी करतलें. आतां ही एलिझाबेथ जो बाप्तिस्ताची आवय पवित्रत्म्यान भरला, बापाय कसो आसा? ताचो बापाय कसो आसा आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 2:25 वाच. बापाय जकारिया विशयान कितें म्हणटा तो कसो आसा पळय. आवय मात्र पवित्रत्म्यान भरला गी. लूक चॅप्टर 2:25 वाच. त्या वेळार सिमियाव नावाचो एक मनीस जेरुसलेमान येतलो. नितीवंत आणि देवपिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आणि ताचे ते पवित्रत्म आसलो. बापाय लागीं कितें आसा? बापाय जकारी कसो भरला? पवित्रत्म्यान भरला. आवय एलिझाबेथ कशी भरला? पवित्रत्म्यान भरला. तांचो बाळ तांचो भुरगोय कसो भरला? आतां तुमी हांगा जायतीं कुटुंबां आसात वय मू. आवय येयल्यार बापाय येयना न्ही गे, बापाय येयल्यार आवय येयना न्ही गे, दोगूय जाणां आयल्यार भुरगीं येनात. असले आमचे समस्या पळया. पूण ह्या कुटुंबांत कांय समस्या ना. बापाय पवित्रत्म्यान भरला, आवय पवित्रत्म्यान भरला, भुरगो बाळय पवित्रत्म्यान भरला. पळया देखून परना सोल्ल्यांत आमकां आवय बापायक सरस्पर देवान कितें दिलां, कितें सांगलां आमी आयकुया. द्वितीय नियम 6 वाच. मागीर हांगा पाटियो डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 6:6 वाच. परना सोल्ल्यांत मैजेच्या कालार इस्रायल परजेक गुलामपणांत आसल्या इस्रायल परजेक देवान कितें खायदो दिला आमी आयकुया. ही आज हांव तुका फरमयता ती उतरां देवाची उतरां तुज्या काळजांत खंचोवन दवर. तुज्या काळजांत पयलें खंचोवन दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत उपरांत सांग. तुज्या भुरग्यांक परत परत सांग. तू घरांत बसून असताना वा वाटेर चलोन असताना, तू न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग. पळया आतां आवय बापायक एक सत्राय दिला तुमच्या भुरग्यांक परत परत सांगा म्हणून वय मू. कित्याक आमी सांगाची? आमच्या भुरग्यांक ल्हान आसतनाच देवाची उतरां कित्याक सांगाची? कोणी म्हणे म्हाका जाप दिया पळय. आवय बापाय आसात न्ही तुमी हांगा? जर आमी ल्हान आसतना भुरग्यांक देवाची वळख दिना जाल्यार ह्या संवसारांत कन्नड मिडियम या इंग्लीश मिडियमांत शिकल्लीं भुरगीं एक दीस आमकां व्हड जाल्यार खुद्द विचारतलीं, वो देव कोण? ह्या देवान आमकां कितें केलां म्हूण ती खुद्द विचारतली. ती आमकां विचारतली, वो देव कोण? कित्याक मागण्या घेयची? कित्याक रितेरी घेयची? कित्याक आमी देवाचे उतर वाचिचे आयकाचे? कोण हो देव? ताणें कितें केलां? हें ल्हान आसतना तुवें सांगाचें तुज्या भुरग्यांक. तो देव कोण? ताणें कितें केलां? कितें रचलां? कितें तुका दिलां? आतां कितें आसा हें पुरा सांगूंक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. एक ल्हान भुरग्याक तुमी ल्हान आसतना सांगल्यार तो मागीर तुमकां व्हड जातकीर तो कोण देव? हांवें कित्याक घेयची म्हूण तो केन्ना विचारचो ना. पूण तुमी पाद्र्या बांद्याच्या पयलें सांगलां, गिडावागी बग्गद्दू मरावागी बग्गिते. मालगड्यांची एक गाद आसा, पोपाळ आसतना वंट्यांत घालयत, माडी जाल्यार वंट्यान घालूंक केन्नाय जायना. पोपाळ आसतना घालयत, माडी जाल्यार वंट्यान घालूंक जायना म्हणला मालगड्यांनी. नाजाल्यार आमचीच भुरगीं आमकां एक दीस विचारतलीं, कोण तो देव? ताणें कितें केलां? कित्याक तूं मम्मी मागण्याक वयताय? डॅडी कित्याक तूं रेतेरीक वयताय? कित्याक 5 दीस वचून थंय बसताय? भुरगीं आमकां एक दीस सवालां घालतलीं. आनी एक उतार चीत दिवन आयका. म्हाका हांगा देवान हांगा उबो केला वय मू, उबो केला मू. एक दीस देव म्हजे लागीं लेख घेतलो. एंड्रू
तुका इतल्या व्हडल्या सभेंत हांवें शिकोणदार करना उबार उरलो, इतले आत्मे हांवें तुज्या हातांत घाल्ले, इतल्या म्हज्या भुरग्यांक हांवें तुज्या हातांत घाल्ले, तांकां तुवें कितें शिकयलाय, तांचे आत्मे तुवें कितले बचाव करच्या वाटेर तुवें दाखयलाय. एक दीस देव म्हजें लेक घेतलो. तुमी हांगा आवय बापाय आसात मू, तुमकां कितलीं भुरगीं देवान दिल्यांत, त्या भुरग्यांची एक दीस देव लेक घेतलो तुमचे लागीं. तुमी कितलें देवाचें शिकयलां, कितली देवाची वळख दिला, कितली त्या भुरग्यांच्या काळजांत देवाची भिरांत घाला. एक दीस देव तुमचे लागीं लेक घेतलो मुगाळ भाव भयण्यानो. तुमी हांगा कोणी टिचर आसात, मेस्त्री आसात, याजक आसात, कुटुंबाचे मालगडे आसात, सभेचे मालगडे आसात, कोणीय आसल्यार हर एकले लागीं एक दीस देव आमचे लागीं लेक घेतलो. तुज्या हातांत हांवें इतले आत्मे दिल्ले, इतल्या भुरग्यांक हांवें दिल्ले, तुवें कसली देख दिलाय. एक दीस म्हाका लेक दिवंक आसा, म्हाकाय तुमचे लेक दिवंक आसा एक दीस. फादर जेरीक एक दीस लेक दिवंक आसतलें, इतले आत्मे तुमच्या हातांत हांवें घाल्ले, खंयची वाट तुमी दाखयला, हर एकल्याक हें लेक दिवंक आसतलें. जेजून फारीचे म्हाका न्ही शास्त्र्यांक कितें सांगलें तुमी आयकलां मू, तुमी जावन भितर रिगोनात आनी भितर रिक्तेल्यांक सय तुमी रिगोवंक सोडूना. एक दीस हें उतर आमकां आयकूंक मेळोनो जो. आतां तुमकां इल्लें तीक लागलें, कोडू लागलें, बेजार जालें, कांय होडना. एक दीस ना जाल्यार एक दीस म्हाकाय सोमी हेंचो उतार सांगतलो, एंड्रू तूं जावन भितर रिगोनाय आनी आयिल्ल्यां की सयत तुवें भितर रिगोवंक सोडूनाय. हें उतर म्हाका आयकोंक नाका सोम्या लागीं, हें उतर म्हाका आयकोंक ना. आतां तुमी जाणात सेकंड इयर भुरग्यांचे रिजल्ट आयला वय मू, PUC सेकंड इयर भुरग्यांचे रिजल्ट आयला. पुरा कॉलेजांनी फोटे आसात वय मू, बायल्यान फोटे पुरा तुमकां दिसतात फोटे. 90+ रँक आयिल्ल्याचे मार्क आयिल्ल्याचे पुरांचे फोटे आसात वय मू. त्या भुरग्या लागीं तुमी वचून विचारा, कशे 90+ तुमकां मार्क आयिल्ले, कशे 95, 96, 98 मार्क हाडले म्हण त्या भुरग्या लागीं विचारा. ती भुरगीं कितें म्हणटली, हांवें मोबायला पळोवंक ना, हांवें TV पळोवंक ना, हांव म्हज्या फ्रेंड्सां सांगाता वचोंक ना, हांव खंयच्या फंक्शनाक वचोंक ना, म्हाकाच हांवें विंगड केलो, म्हाकाच हांवें विंगड दवरलो, मेस्त्री लागीं टिचरी लागीं परत फोन करना विचारूं नासलो, कशें शिकायचे, कशी एग्जाम बरयची, कशें हांवें चड मार्क हाडीचे म्हणून मेस्त्री लागीं टिचरी लागीं म्हणजे कॉन्टेक्ट दवरनासलो. हांव कोणाय लागीं मेळो ना, कोणाय लागीं उलोवना, म्हाकाच हांवें संवसारांत विंगड केलो म्हण ती भुरगीं सांगता ती सांगानात. जाप दिया. एक मार्क हाडीचे, हायेस्ट जायचे, टॉपर जायचे, तुका एक विचित्र जायचे, ह्या संवसारांत विंगड जायचे जाल्यार तुकाच तुवें विंगड करूंक आसा. आमी ह्या संवसाराच्या लोकांक केल्ल्या बरी, तांणी जियेल्ल्या बरी आमी जिवंक जायना. आमी विंगड पर्जा, आमी विंचून काडलेली पर्जा मोगाळ भावा भयण्यानो. संवसाराची भुरगीं TV, फिल्मां, मॅचां, खेळाक धाडटात, कराटे शिकोवंक धाडटात, म्युजीक क्लासीक धाडटात, पूण आमी तशें करूंक जायना. आमकां ल्हान आसतनाच आमच्या भुरग्यांक कराटेक धाडा म्हणून ना, बॉक्सिंग शिकोवंक धाडा म्हणून ना, म्युजीक क्लासीक धाडा म्हणून ना. ल्हान आसतना तुज्या भुरग्यांक परत वाच ती सवय, परत वाच. आवय बापायनो चीत दिवन कान उक्ते कर नायका. तुज्या भुरग्यांक ती परत सांग. तुज्या भुरग्यांक परत सांग. तू घरांत बसोन आसतना, वा वाटेर चलोन आसतना, तू न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग. TV पळयना जाल्यार होडना, मोबायलांक घेवन दिना जाल्यार होडना, संवसारांतल्या संभ्रमांत आपण व्हरना जाल्यार होडना मोगाळ बाबा भयण्यानो. भुरग्यांक इल्लें दुखल्यार होडना, इल्लें रडल्यार होडना, 2 दीस जेविना जाल्यार कांय फरक पडना. इल्लें दुखोवन दीत, इल्लें रडोवन दीत, इल्लें आंग जिरतेलें होडोली पाद्र्याबान सांगलां, प्राय चड मोठी जालां, इल्लें जिरतेलें आंग रडल्यार दुखान गेल्यार कांय फरक पडना. पाद्र्याबान एक बरें कंतार बरयला न्ही गी, भुरग्यांक येवंक सोडा मोजे सरशी, सोडा मोजी खोशी. कोणाकी सांगूंक गेला 149 पेज नंबर, एक चरणा म्हणी आमी. भुरग्यांक येवंक सोडा मोजे सरशी, भुरग्यांक करूंक सोडा मोजी खोशी, मोजे सरशी येया तुमी भुरग्यानो, पाटलाव मोजो करात मोज्या बाळानो, मोजे सरशी येया तुमी भुरग्यानो, पाटलाव मोजो करात. भुरग्यांक येवंक, भुरग्यांक करूंक, भुरग्यांक येवंक सोडा, भुरग्यांक करूंक. कितल्या जाणांनी बायबल हाडला? हात उबार आपल्या बायबल. तूं देव उलयला वय मू,
सर्गार वेची वाट हें तूं आसा. तुका हेम कोणाक वचत जाल्यार हेम कोणाक वेची वाट हातूंच आसा. तुज्या बापायक बरें केल्यार कितें मेळटलें हातूंच आसा. तुज्या आवयचेर तुवें शिराप घाल्यार तुका कितें जातलें हातूंच आसा. तुवें फोटी मारल्यार तुका कितें मेळटलें आज आयकलां मू हातूंच आसा. तुवें सत उलयल्यार तुका कितें जातलें हातूंच आसा. तुजें सगळें जिवीत आनी तूं आटापून आसा आनी तूं धांपून आसा आनी तूं लिपोवन आसा. पुरात तूं आसा. कांय ना इस्कालांत कॉलेजांत संवसारांत ते 4 दिसांचें पूण सस्नीक जिविताचें पुरा अंतू आसा. गो बायलां तुमी मोगान जी येता जाल्यार तुमकां कितें आसा पुरा अंतू आसा. भुरग्यांक बरी देख दितात जाल्यार कितें भुरग्यांक आसा पुरा अंतू आसा. आज तुमच्या भुरग्यांक हें शिकया मोगाळ भाव भयण्यांनो. जीव आसूं दी वसूं दी तो सोम्या खातीर. पोटाक मेळों दी मेळासर रावूं दी ते सोम्या खातीर. जियों दी जियेनासतना वसूं दी पूण सोम्या खातीर. हें तुमच्या भुरग्यांक शिकया. आज तुमी आनी आमी जल्मात हांव आमी क्रिस्तांव. आमच्या मालगड्यांत हांव आमी क्रिस्तांव. आज आमी कितले क्रिस्तांक ते साक्षीदार जायचे. ह्या जकारी बरी एलिझाबेथी बरी त्या भुरगो तो कसो जुवां पवित्रांतल्यान भरलो ताज्या बरी आज आमची भुरगीं कशीं जायची. मात्र न्ही ती कशीं आवय बापाय आसली. लुका सवांजलावस्वारी 1:5 वास. लूक चॅप्टर 1:5 कितें म्हणटा जकारी विशांत एलिझाबेथी विशांत ती आवय बापाय कशीं एक आसली पळया. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गासो जाकारी नावाचो याजक आसलो. ताचे पत्नीचे नाव एलिझाबेथ आणि ती याजकांच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. देवा मुखार नितीवंत आसली. सर्वेस्पराचे सर्व उपादेश आणि नियमां ती आक्षेपाविणे पाळटली. निंगे आतां आमी पळोवंक गेल्यार मनशा मुखार नितीवंत मस्त आसात निंगे. आतां आमी हांगा हॉलांत आयिल्ल्या उपरांत आमी पुरा कोण नितीवंतांच निंगी. सेवा दितेली उतार दितेली आयकतेली विनवणी करतेली आराधन करतेली बलिदान पेटयतली पुरा आमी नितीवंतच. पूण हांगा पळया ही दोगां मनशा मुखार नितीवंत न्ही. कोणा मुखार देवा मुखार नितीवंत खंय. हर एक उपादेश आनी नियम आक्षेपा विणे पाळटली खंय. आतां परण्यासल्यान तुमी गेल्यार 100 वयर आसात नियम. कितले आसात 600+ आसात नियम. ती पुरा नियमां पाळटली. आतां आमी भागी आमकां नियम आसा ती पाळूंक. आमकां कितें आसचें पाळूंक उपादेश मात्र आसचे. ते उपादेश पुरो आसा ती. जेजून कितले केले 10 2 केले 2 आसलो. तुजो करताय तसो पळया न्ही इतलेंच केल्यार पुरो. इतलेंच करूंक आमकां आसचें. 630 आमकां नियमां पाळूंक नात. ह्या 10 उपादेशी आमकां पाळूंक नात. कितलें आमकां मोठवें आनी इजी करून दिलें पळया मोगाळ भाव भयणीनो. आमी तितलेंच केल्यार पुरो. देवभिरांतीची नितीवंत आवय बापाय देवभिरांतीची पवित्रत्वान भरलेली पळया. भुरग्याक कितें मेळटा पळया. आतां आवय आनी बापाय देवभिरांतीची देवाचे उपदेश पाळटली देवाच्या मोगांत आसात. देवाच्या मोगांत आसलेल्या आवय बापायच्या भुरग्याक कितें मेळ्ळें पळया. लुका सवांजलावस्वार 3:2 आनी 3 वास. लूक चॅप्टर 3:1 आनी 2 वास. लुका सवांजलावस्वार 3:1 आनी 2 वास. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलाता जुदेयाचो अधिपती जावन आसता. हेरोद गलिलेया प्रांताचो उपराय आनी ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपराय जावन आसता. अन्नास आनी कैफास श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुवांक अरण्यांत देवाचे उतर प्राप्त जाले. पळय आवय बापाय देव भिरांतीन देवाच्या मोगांत देवाच्या सेवेंत आसलेल्या आवय बापायच्या भुरग्याक जुवांक कितें प्राप्त जालें देवाचें. आज आमच्या भुरग्यांक आमी देव भिरांतीत आसतना देवाच्या मोगांत आसतना आमच्या भुरग्यांक देवाचें उतर प्राप्त जाता मोगाळ बाबा भयण्यांनो. ते दळा मात्र आमच्या भुरग्यांक देवाचें उतर मेळटा. ती मागण्याक येतात ती देव भिरांतीन जी येतात ती विनवणेक येतात ती सुवार्थेंत भागीदार जातात. जर आमी देवाच्या मोगांत ना देवाचे उपदेश आमी पाळिना देवभिरांतीत आमी ना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक एक दीस ही सुवार्ता मेळची ना. संवसाराचो लोक पळय कसो आतां भिरांतीत आसा कवजणेंत आसा. म्हज्याच कुटुंबांतलें कुटाम आतां गल्फांत आसा. वस्ते रिपेर करना देवाची वळख आसा पुरो आसा. थंय इल्लेशें गुडू जालें बियान कांपल्यांत. इल्लेशें गुडू जालें वय मो बियान कांपल्यांत. थंय मागा हांगा मागा थंय मागा आ मागा ई मागा पुरा ग्रुपांत येवन जाला. खंय आसा तुमचो भावार्थ. खंय आसा तुमचो देव. आतां तुमी वळखलो देव खंय आसा. आमकां अशें जायचें की
कशें संवसार पुकू पुकू जाता आमी पुकू पुकू जावचें तें. जेजून म्हटलां तुमी संवसाराचे न्ही, कितें संवसाराक जाता तें तुमकां घडना जायना. आमी खरेंच देवाक वळखल्यान जाल्यार संवसाराक जावचें आमकां जायना मोगाळ भाव भयणीनो. हांवें सांगलें न्ही इतली देवाची उदार आयकलां, इतली सुवार्थ आयकलां, इतली वर्सां जावन देवाची वळख जाला, कित्याक भिरांत? सर्ग जायचे नाका तर मोरोंक भिरांत कित्याक? आमकां काय जेजू बरी कुड्यात समेत काय उखलून व्हरता ते ना. पळया जिवा विशयांत आमी आयकवचें जाल्यार तो एकसुरो रावतलो. मातेवास संवांजलावर 3 पयली ओळ आमी आयकूया. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 1 वाच. त्या दिसांनी स्नानदतार जुवांव त्या दिसांनी स्नानदतार जुवांव जुदेयाच्या अरण्यांत दिश्टी पडलो. खंय तो दिश्टीक पडुल्लो? मोगाळ भाव भयणीनो, अरण्य म्हणल्यार कितें तुमकां समजता वय मो? आमकां समजता वय मो? गम्मती आसात गी, कुशाल्यो आसात गी, पार्टी आसा गी, संभ्रम आसा गी, कांय ना अरण्यांत. आनी तुमी सुरूतावन बायबल वाचून येया. सुरूतावन उत्पत्तीतावन रिव्हेलेशन वरेक तुमी वाचा. कोण कोण अरण्यांत आसले पळया ते सगळे नांवार्दीक मनीस, व्हडले मनीस, देवाच्या आत्म्यान भरिल्ले मनीस. दावीद रे अरण्यांत आसलो गी ना? अरण्यांत आसलो. आनी मैजे 40 वर्सां आसलो गी ना? तो अरण्यांत आसलो. आनी कोण आसले? एलिया प्रवादी अरण्यांत आसलो गी ना? तो अरण्यांत आसलो. आतां तुमी अशेंच उगडास करते वाचा, कितले जाण अरण्यांत आसले पळया ते सगळे देवाच्या आत्म्यान भरिल्ले मनीस. अरण्य म्हळ्यार आतां तें रान काडू, अमेझॉन काडू तें न्हय. अरण्य म्हळ्यार तुकाच तुवें कितें करचें? विंगड करचें. संवसारांत हांव गम्मत येता न्हू, कुशाल येता न्हू, ह्या संवसाराच्या लोकांक जियेल्ल्या बरें तुवें जियोवचें न्हय, तुकाच तुवें विंगड करचें. ताका म्हणटात अरण्य. त्या अरण्यांत आमी रावुल्ल्या वरवीं एक क्रिस्ताचो अनुभव कितें, क्रिस्ताचो एकवट कितें, क्रिस्ता सांगात आमी न्हेसोन जियोवचें म्हणल्यार कितें. आतां पळया, तुमी जाणात ह्या संवसारांत जियोवचें म्हणल्यार इल्लें कश्टाची गजाल वय मो. बायबल म्हणटा न्ही की हे स्त्रिये तावन जल्माल्ल्या मनशाक कश्टच म्हणटा वय मो. आतां तातूंय तुमी खंय म्हणे आत्मीक जिणी, भावार्थी जिणी जी येतात म्हळ्यार आनी इल्ले कश्ट चड घेवणे, आनी इल्ले कश्ट चडच मोगाळ भाव भयणानो, आनी इल्ले कश्ट आमकां चडच जातात. देखून ह्या क्रिस्ताच्या मोग तुका कितलो जाता पळय, कितलो एकवट जाता पळय, तितले आमकां आमी अरण्यांत करता, आमकां आमी विंगड करता. तेदळ मात्र आमकां विंगड करूंक जाता. क्रिस्ताच्या मोगांत आमी नांव, ताच्या एकवटांत नांव, आमकां आमी विंगड करूंक जायना. मात्र न्ही हो जुवांव कितें उलयतलो, ताच्या तोंडांत कितें आसलें. जुवांवचो वांजेलावर 1:30-20-3 वाच. जॉन चॅप्टर 1:23 वाच. जुवांव तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली. जुवावन तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरांत जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा, सोम्यांची वाट नीट करा, म्हूण अरण्यांत बोब मारतल्या सोताळो हांव. पळया न्ही गी, तेजो ताळो कोणा खातीर? ताजी उतरां कोणा खातीर? ताजो आवाज कोणा खातीर? तो कोणा खातीर उलयतलो? देवा खातीर मात्र तो उलयतलो. त्या खातीर तो अरण्यांत आसलो. आमकां पळया आतां फ्री कॉलां आसात न्ही गी, फ्री मॅसेजी, फ्री कॉलां. हांगा पळया जुवांक कराटे क्लासीक घालूना, ताका म्युजीक क्लासीक घालूना, बॉक्सिंग क्लासीक घालूना, ताज्या तोंडांत देवा खातीर मात्र तो उलयतलो, जेजू खातीर मात्र तो उलयतलो. आमी हो निर्धार करयेत मोगाळ भाव भयणानो, आमी हो निर्धार करयेत. हांव जेजू खातीर मात्र उलयतलो, सोम्या खातीर मात्र ह्यो ताळो हांव दितलो, सोम्या खातीर मात्र हो आवाज हांव काडटलो. आमी उलोवयेत. संवसारी मनशा लागीं हांव उलोवचो ना, खबरां उलोवचो ना, वायटां उलोवचो ना म्हण आमी निर्धार घेवंक जाता की जायना? आमकांय घेवंक जाता. हांवें घेतला. कोणी म्हज्या लागीं फोन करना, थोडीं आसात टायमपासाक फोन करून उलयतलीं आसतात. ना सायबा वेळ आसलो देखून तुका फोन केल्या म्हण तांची फोन हांव काडिना. थोडीं तशीं आसात, तांकां वाटून उलोवंक जायची. खरेंच कोणाक गरज आसा देवाच्या भुरग्यांक, खरेंच कोण भावार्थांत आसा तसल्यांक कांय प्रॉब्लेम आसल्यार खंडीत फोन काडयेत उलोवयेत वय मो. ह्या जुवांवतान आमी शिकायची. तो सोम्या खातीर मात्र उलयतलो, देवा खातीर मात्र उलयतलो, ताजो ताळो अरण्यांत तो बोब मारतलो. मातेवाचो वांजेलावर 3:4 वास. मॅथ्यू चॅप्टर 3:4. जुवांव कर्या लोवेचे वस्तूर नेसिल्लो, कर्या लव्यांचे वस्तूर तो न्हेसतालो, आनी ताणें पेंगटाक चामड्याचो पाटो बांदिल्लो. पेंगट्याक चामड्याचो पाटो आसलो. कर्या लवाचे इल्ले उगडास दवरा. देंपे आनी रान मोव ताचें खाण. कितें न्हेसले ताणें?
आनी पेंगटा कितें आसलें म्हणल्यार एक कळटा पेशाना करतलो गी कांय पेशाना नात पेशानांत हांव ताकाच ताणें विंगड केला संवसारांत हांव ताणें ताका विंगड केला क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलो जुवांव क्रिस्ताक न्हेसलो जुवांव ताका दुसऱ्या खंयच्याच नेसाची गरज पडोना ताज्या खातीर तो उलयतलो ताज्या खातीर तो जियेतलो ताजो एकवटान तो आसलो आत्मीक एकवट ताजो जावन आसलो भायलें कितेंच ताका पडोवन वचोना मुगाळ भाव भयणान कांयच पडोवन वचोना इल्ले आमी शिकायची देवाचे तर आयकोन हे प्रवादी कशे आसले देवाचे भक्त कशे आसले पवित्र आत्म्यान भरलेल्या मनशांची जिणी कशी आसली तांची साल कशी स्वभाव कशी तांची उतरां कशी उतरां आयका आतां मॅथ्यू चॅप्टर 3:10 उतरां पळया ताची सुरी दवरल्या बरी उतरां पळया कशी उतरां पळया क्रिस्ताच्या सेवकाची इतल्या भितरच रुखांच्या मुळाक कुराड दवरून जाल्या मॅथ्यू 3:10 रुखाच्या मुळाक कुराड दवरून जाला देखून बरो फळ दिना तो हर एक रूख कातरतले कुराड घेऊन तो भोंवतालो कुराड हातांत ती कुराड आसा जिबेन ती कुराडच कातरूंचेच गेल्ल्या कडेन आतां तुमी आयका यात्रेक पयण आसा नांवां दिया यात्रेक पयणाक आं थंय आसा पयण हांगा आसा पयण आमची 12 म्हयन्या तर 12 यात्रेक पयणां एकली म्हणटाली म्हज्या गांवांत आमी पयणार वचोन एक दीस काय सरकार तुबोवन वेता गी म्हणून म्हळ्यार तितलें पयणां जाल्यांत हो जुवां बाबतींत आसा आपल्या यात्रेक पयणाक नांवां दिया म्हणून येतलो कुराड घेवन भोंवतालो कुराड घेवन कातरूंक ताची जिबीक कोयती तालवारी बरी आसली मस्को ना पॉलिशी ना एक पवित्रात्म्यान भरलेलो मनीस मनशाचे भायले रूप न्हय भितरले रूप पळयता ताची जिणी ताची साल पळयता बेसांव दिवंक तो योग्य आसा की ना पळयता तुमी हांगा बसल्यात ते तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबांत भितरली पिडा कशी गूण जाता तुमकां कळोवन येवचें ना कित्याक आशिर्वाद सेवका लागीं न्हय आशिर्वाद बायबलांत न्हय आशिर्वाद देवाच्या उतरांत आसा तुमी आयकून ते सत मानतना मात्र न्हय तो उजवाडाक साक्ष दितलो देखून काळोख ताका पळयल्यार जायनातलो काळोखाची कामां करतल्यांक पळयल्यार ताका जायनातलें कोणाक तो साक्ष दितलो उजवाडाक साक्ष दितलो उजवाड कोण जुवांचो वांजेला वसवारी 1:8 आणि 9 आयका तो उजवाडाक साक्ष दितलो देखून तो काळोख कोण मुखार येताना काळोखाची कामां करतल्यार ताका सोसूंक जायनातलें जॉन चॅप्टर 1:8 and 9 उजवाड तो नाही असलो उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो हर एक मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड येवचो आसलो तो आई लागीं येवना तो कोणा ते उजवाड आसा पळय तो पयलो काळोख भायर घालता कितें करता काळोख पयलो भायर घालता एका गांवांत एक राय आसलो बापायचो टायम जालो आतां पुतान राय जावचो टायम पुताक अभिषेक केलो पुताक रायपण दिलें पूत राय जालो पूत राय जाल्ल्या तक्षण ताणें तरणाटो पुरा मंत्रीक आपयलें म्हज्या राज्यांत खंय खंय कितले पयशे खर्च जातात म्हाका आतांच्या आतां लेख जायचे म्हणलें पुरा राज्यांत खंय खंय म्हजो दुडू येता म्हणून त्या मंत्रीनी पुरा लेख हाडून दिलें आनी ताणें पुरा पळयलें वाचून पळयतना म्हयन्याक 50,300 लोकांक वेतात कितल्या लोकांक हर एका म्हयन्याक 50,300 लोकांक वेतात ताणें मंत्रीक आपण विचार केलो परत्यान हे 300 लोक कोण हर एकल्याक म्हयन्याक 50,000 वेता 300 लोकांक 50,000 म्हयन्याक कितले जाले न्ही गे ताणें मंत्रीनी म्हणलें हे ज्योतिश हे कोण ज्योतिश हे आमच्या देशांतल्या परजेचें भविश्य सांगतात बरें पोट सांगतात कितें जाता कितें जायना केदाळा जल्माता केदाळा मरता हें पुरा सांगतात वैगी ह्या 300 जाणांक आपोवंक धाड म्हणटा दुसरे दीस पुरा रायाची खबर आयकून 300 ज्योतिश आयले खंय आयले ह्या राया लागीं आयले देशांतले पुरा रायान आयिल्लेंच हे बारीक कुशेन आयले आतां रायान आमकां आपयला नवो राय जाला आमकां कांय माला काय म्हणटात न्ही माला हार आसतलो आनी आमकां कांय दानां काणके आसतले म्हणून कुशेन आयिल्ल्यां की तुरंत जैलांत बंद करा म्हणलें तुरंत 300 जाणां भितर घाला बंद करा म्हणलें आनी वो बरो करून बसलो सिंहासनार आनी हे बोब मारतात आमकां कित्याक बंद केला आमी कितें केलां आमकां कित्याक बंद केलां आमी कितें केलां आमकां उलोवंक म्हणे अवकाश दिया रायान म्हणलें कांय ना उलोवंक बिलोवंक कांय ना ताका थंयच रावन उदक कांय दिनाकात म्हणलें 2-3 दीस तशेंच सोडलें तिसरे दिसा राय गेलो आनी विचारलें तुमी ज्योतिश गी वय तुमकां सारकें बरें पाड पुराणाचें कळटा गी वय तुमकां पुरो जाणांचें बरें पाड कळटा जाल्यार हांव तुमकां आपोवन भितर घालता म्हूण कित्याक कळोवंक ना
तुम्ही खरेंच तुमकां कळीत आसा हांव आपूण तुमकां भितर घालता म्हण तुमकां कळीत आसलें जाल्यार तुमी येतात गी तुमी व्हडले पडकिरे तुमी हांगाच बंद भितर देखून हे पुरा काळोख आसा पळया मोगळ भावा भयणीनो काळोख पयलीं पयस करतात कोण उजवाडांत आसले एकलो भविश्य पळयतलो आसलो खंय हर एकल्याचें भविश्य पळयतलो एक तरणाटो चेडो आयलो ताजे लागीं भविश्य पळोवंक एक दीस आतां दाखयलो आतां पळोवन घेवन पुरा पळयतना तरणाट्या चेड्यान सांगलें खंय म्हजे एक प्रॉब्लेम आसात कितें म्हळ्यार म्हाका एका चेडवा लागीं मोग आसा आनी त्याच चेडवा लागीं म्हाका खाजार जायचे कितें करचें ताजी आवय बापाय चेडवाची पाडत सोडिनात म्हाका कशें केल्यार चेडवाक व्हरूंक जायना कितें करचें म्हणटाना ताणें म्हणलें आज राती 12 वरार बरोय एक टायम आसा घडी आसा कितल्या वरार राती 12 वरार तुका योगा आसा 12 वरार वच चेडवाची आवय आनी बापाय घट्ट न्हिदेंत आसतात आनी 12 वरार वचून त्या चेडवाक घरांतले घेवन धांव म्हणटा आनी गेलो पयशे दिवन ती रात काबार जाली फाल्यां जाताना आजी ज्योतिशाची बायल सोत्ते आसा घरा इशे तिची सोत्ते आसा वो विचारता काला सोदताय तूं कितें सोदताय न्ही दूख खंय दिसाना दूख खंय दिसाना काल एकलो भविश्य पळोवंक आयिल्लो मगो मोग करता आनीच म्हणलें राती 12 वरार घेवन धांव कोणाचें दूं तें आजेंचो दूं आकाच कळीत ना म्हज्या ताच्या दुयेचें भविश्य ताका कळीत ना आज हे तुमकां मांगोड करतात पळय काळोखांतले तांचें भविश्य तांकां कळीत ना तूं आमचें कितें कळटलें तांकां देखून असली काळोखाची कामां नाश करूंक जुवांव आयिल्लो काळोखाची कामां नाश करूंक जेजू क्रिस्त आयिल्लो मोगळ भावा भयण्यानो आनी कोण उजवळांत आसा ताका काळोख पळयल्यार जायना जॉन चॅप्टर 5:33 ऐका सताक साक्ष दिली म्हण जेजू खुद्द सांगता जुवां विशांत साक्ष दिता जॉन चॅप्टर 5:33 वाच तुम्ही जुवांव सरशी जण धाडले ताणे 27 साक्ष दिल्या कित्याक साक्ष दिल्ली ताणें काळोखाक साक्ष दिवना ताणें सताक साक्ष दिल्ली मात्र न्ही जुवांवचो वांजेला वसवरी 1:20 होडोली आमी आयकला पाद्र्याबानी आमकां काण दिल्या परत्यान आमी आयकवया ताजें काम पळय एक प्रामाणीक काम कशें पळया ताजें एक प्रामाणीक सुवार्ता पळया त्या सेवकाची जॉन चॅप्टर 1:29 दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवांवन म्हळे पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडतात ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आपणाकच ताणें कितें केलें सायड केली आपणाकच ताणें लिपोवन दवरलो खरो देवाचो सेवक आपणाक कशें लिपयता मोगळ भावा भयणीनो तो जेजूक मुखार दवरता आज संवसारांत जायते सेवक आसात ते तांकां मुखार दवरून ते देवाचे सेवक न्हय ते खरो देवाचो सेवक तो आपणाक कशें लिपयता आपणा लागीं तो लोकांक मेळोवंक दिना आपणा लागीं तो लोकांचो जमो पुंजोवन दवरिना लोकांक तो देवा सरशीन धाडता जेजून कितें म्हटलां देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा म्हटला वय मो आतां पळया म्हजी तुमकां साक्ष दिता आतां 12 वर्सां हांव फादर जेरी सांगता तांच्या सांगता सुवार्थेंत आसा आतां ह्या सुवार्थेंत आसतानाय म्हाका कश्टी आयला पिडाय आयला गरजे आयला ह्या कश्टांत गरजेंत ह्या पिडेंत एक पावटी हांवें फादर जेरीक तांकां फोन करना म्हजे कश्ट पिडा ह्या गरज हांवें सांगूंक ना आज पर्यंत ती सांगोना कित्याक सांगोना म्हाका सांगा कित्याक म्हळ्यार तांणी म्हाका अशी सुवार्ता परगट केला न्ही गी तांणीच परगट केल्या सुवार्थेंत अशें सांगलां मनशाचेर तुवें भरोसो दवरूंक नजो म्हण तें उतर हांवें मानून घेतलां खंयच्याय मनशाच्या पांयांक हांव पडना कले म्हजे कश्ट येवं दी गरज येवं दी आनी कितेंच म्हजी विघ्न आसूं दी खंयच्याय मनशाच्या पांयांक हांव पडना म्हाका गरज पडल्यार दिंबेर पडटा हात वयर करता म्हज्या सोम्या लागीं हांव मागणें करता आज हें जुवावन शिकयलें ताज्या शिसांगी ताज्या शिसांगी जुवावन हेंच शिकयल्लें हांव न्हय तो म्हज्या लागीं ना बाचावी ताज्या लागीं पाताक हांव काडिना तो काडटा म्हणटना ताजे शिस्त लेगून कोणाच्या फाटल्यान वतात तांतूच 35-37 वास आज आमी अशे क्रिस्ताचे सेवक जायची क्रिस्ताची वळख घेवन तांणी क्रिस्ता फाटल्यान वसाची दुसऱ्या दिसा 35-37 वाच दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोग शिसा सांगता नव्यान ते उबो आसलो तवळ ताणें जेजूक तेणे छान समकोन वेताना पळयलो आनी म्हणलें पळया देवाची शेळी ही ताची उतरां आयकल्लीच शीस जेजू सो पाटलाव करून गेले म्हाका बारीक खोशी जावची शीस कोणाचे जुवांवचे असले एक नितळ मनान एक खरी सुवार्ता तो परगट करतलो आपणाक ताणें लिपयलो आपूण कांयच न्हय म्हणलें आनी क्रिस्ताची खरी वळख दिली ताज्या सांगात आसल्यावर एक सोण गेले आनी क्रिस्ताचे शीस जाले बाचावी कोणा लागीं आसा
जिवीत कोणा लागीं आसा पदकाचें बरो कोण काडता हें तुका आनी म्हाका कळीत जायजे आमकां सामी लिपयजे आमकां सामी धांपीजे आमकां सामी कांयच न्हय करीजे जो हांव म्हणटलो न्ही गी ताणें वाडत वाडत वसायजे हांवें ल्हान ल्हान जायजे तो व्हड जायजे तो वाडत वाडत ताका तूं उंच बार तो खुद्द तुका उंच बारता ताका तूं महिमा दी तो तुका महिमा दिता कांय भिवची गरज ना मोगळ भावा भयणीनो कांयच भियेचें म्हणना ह्या माथ्या वाचवांजेला वाचवर 3:2 वास मॅथ्यू चॅप्टर 3:2 वास तुमची पत्की जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला पळय आनी तो लोकांक कितें शिकयतलो पळया मोगळ भावा भयणीनो एक विश्वासी जाल्यार आमी खाली मागण्या खायता एक भावार्थ म्हणून इल्लीशी जिणी आमी जियेता ह्या वरवीं आमी एक विश्वासी जावयेत देवाचे उतर आयकून भावार्थ घट दवरून पूण जाय की आमकां सर्ग जायजे देवा सांगात आमी क्रिस्ताचे एकवटांत रावजे जाल्यार खंडीत पातकी जिणी बदलूंक आसा की ना हें तो शिकयतलो ताजी एकच शिकवण पातकी जिणी बदलल्या शिवाय तुमकां देवाचें राज ना त्या क्रिस्ताच्या एकवटांत तुमी वसानांत म्हणटलो तो मात्र न्हय पवित्रत्म्यान भरलेल्या मनशाची जिणी पळया तो कसो सांगतलो पळया लुका सुवांजेला वस्वर 3:19 आनी 20 वास लूक चॅप्टर 3:19 आनी 20 वाच पवित्रत्म्यान भरलेलो ताजी कशी जिणी आसली पळया हेरोद उपारायान सबारतरांचे खोटेपण आदारले त्या काळाचो राय कोण हेरोद उपाराय हेरोद आनी तो मस्त खोटेपणांत आसलो ताच्या भावाचे बैलेक हेरोदियसाक लागून आनी ताच्या सगळ्या खोट्या करण्यांक लागून जुवावन ताचेर बहिष्कार उसारलो देखून केल्लें खोटेपण पावनातलेल्याक हेरोदीन जुवांकू बंदेंत घालो पळया न्ही तो पवित्रतान भरिल्लो देखून त्या काळाचो राय जावं दी उपाराय जावं दी ताका भिरांत आसा की भिरांत ना एक पवित्रतान भरलेलो मनीस मोगाळ भावणीनो मनशाचें खोटेपण दाखोवन दिवंक मनशाची पातकी जिणी दाखोवन दिवंक ताका भिरांत आसा की खंडीत भिरांत ना आज पळय आमच्या धर्मांत कोणाची कांय चुकी कांय दाखोवन दितात की कोणाची पातकां दाखोवन दितात की खोटेपण दाखोवन दितात की ना कित्याक तांचें तें पवित्रत्व ना देवाचो पवित्रत्व तांकां चलना ह्या येवच्या लोकांक जिवीत जोडीचें म्हण तांकां ती आशा येना तांचो एक टायम आसा वेळ आसा तो काबार जाल्यार जालें पूण पवित्रत्म्यान भरलेलो जुवांव त्या रायाक वरेक सोडिना त्या मंत्रीक वरेक सोडिना कितलो व्हडलो मनीस जावं दी देवा मुखार कोणी व्हड हाज्या पयल्या पात्राबान एक उतार सांगला न्ही गी युनिफॉर्म बायलान मात्र न्ही गी बायलान मात्र युनिफॉर्म भितर तो मनीसच म्हणून वय मो कोणी तो जावं दी जुवांव ह्या प्रमाणे मनशांक पळयतलो ताका कोणाचीच भिरांत नासलेली उपाराय जावं दी राय जावं दी खोटेपण आसा तर तो सीदा मुखार दाखोवन दितलो पातकी जिणी तो मुखार दाखोवन दितलो कोणाकच तो भिया नासलो देखून मोगाळ भाव भयणीनो त्या क्रिस्ताच्या एकवटांत रावा क्रिस्ताक नेसून रावा आनी ताच्या एकवटांत आसतना आमकां कांयच उणें ना म्हण ताणें सांगलां हेंच देवाचें आशिर्वाद उतार आयकल्ल्या हर एकल्याक आमचेर पडोवन दी म्हण हांव देवा लागीं मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.